Bowen Budino, तुमक सुमेस्ता कर्मिलित याजकंचनावी मोगसो प्रणाम कर्मिल प्रेरण देवच्या उत्तरच्या नियाळाक स्वागत. आज मेयाची 25 तारीख. हांवें येदोळूच तुमकां सांगलां की आमी कालच्या दिसा लितुर्जीक वर्साचो सादो काळ सुरू केला. पास्काचो काळ संपलो, आता सादो काळ. आणि या साद्या काळांत आमी आता 8व्या हप्त्यांत आसा. सो आज 8व्या हप्त्याचो मंगळार. आयचो दीस वर्ल्ड थायरॉइड डे म्हणून नमयारला. तशेंच इगर्जमाता आज सा मेरी मॅग्दलेन दे पाझी, एक कर्मिलीत माद्र, हिचो उडास काडटा. एप्रिलाच्या 2 तारखेर 1556 इसवेंत जल्मली ती मेच्या 25 तारखेर 1607 इसवेंत इटलींत अंतरता. भोवन भणिनो, तुमकां येदोळूच कळीत आसचे प्रमाणे आमच्या लितुर्जीक आचरणांत सगळे वर्स विविध वांटे केल्यात. पळया, आमचें नॉर्मल कॅलेंडर तुमी घेतलें जाल्यार पावशिले दीस म्हूण आसात, गिमशिले दीस म्हूण आसात आनी हिवाचे दीस म्हूण आसात. तुमकां कळीत आसा, इस्कॉलान शिकलेलें मळेगाला, बेसिगे काला आनी चळीगाला म्हूण. पूण आतां खंयचो काला केदळा येता म्हणून सांगूंक जायना, कित्याक पावसाच्या दिसांनी वत तापता, वत तापच्या दिसांनी पावस वता. पूण आमकां कळीत आसा असो काल वांटे केल्लो आसा. तशेंच आमचें लितुर्जीक वर्स घेतलें जाल्यार तें वर्सय विविध रितींनी वांटे केल्यात. सुरवेर आमकां मेळटा आद्वेंताचो काळ, ताचे उपरांत क्रिस्मसाचो काळ, ताचे उपरांत थोडे हप्ते सादो काळ, ताचे उपरांत प्राचिताचो काळ, करेस्मो, ताचे उपरांत पास्काचो काळ आनी आतां सादो काळ, लांब सादो काळ आसा. इंग्लिशान हाका ऑर्डिनरी टायम म्हणटात. आतां आमच्या साद्या भाशेंत सादो म्हळ्यार नॉर्मल, कांय स्पेशल ना. आतां चिंत्या, तुमी काजारा गेल्ल्यात. काजारांतल्यान फाटीं येयले दाडा घरा विचारतात, कशें आसलें काजर? काजर ओके, नॉर्मल, ऑर्डिनरी म्हळ्यार सादें काजर, विशेष कांय नातलें, कितें सगळ्यांनी पळोवंक मेळटा तशें. पूण तेंच कांय एक एक्स्ट्रॉर्डिनरी काजराचो संभ्रम आसलो जाल्यार तेच ना तुमी म्हणटा, ओ ताचें काजर गे सायबा, हांवें येदोळ पळोवना तसलें काजर, कितलो खर्च केला तांणी. आतां तुमकां कळ्ळें सादें आनी सादें न्हय आसचें. सो आतां आमच्या लितुर्जीक वर्सांत हो सादो काळ म्हळ्यार चाप्पे काळ गी. हातूंत कांय थ्रिल ना गी, कांय विशेष ना गी. त्या अर्थान गी ह्या काळाक सादो काळ म्हणून नांव दिलां, त्या अर्थान न्हय, त्या अर्थान न्हय. तर सादो काळ म्हळ्यार कितें? हांवें म्हळें इंग्लिशांत ह्या साद्या काळाक ऑर्डिनरी टायम म्हणटात. ऑर्डिनरी टायम. आतां हो ऑर्डिनरी म्हणचो शब्द ऑर्दिनीस म्हणच्या शब्दांतल्यान येयला. म्हळ्यार हांगासर आमी वाचपां पळयलीं जाल्यार एका ऑर्डरार आसात. ऑर्डर म्हळ्यार कालें
व्यवस्था. व्यवस्था. आता पळया इगर्जेंत मिसाची मांडवळ आमी घेतली जाल्यार हर एक व्यवस्थीत रितीन चलता. आता कुंभार काणगोंक वेचीच रीत पळयली जाल्यार थंय एका फाटल्यान एकलो आनी एका फाटल्यान आनी एकलो तशें वेतात न्ही. ओट्टूक आमी रास पडोवन वसना. व्यवस्था आसा. तशेंच हांगा आमी ह्या काळार मिसाची वाचपां पळयलीं जाल्यार वेवस्थीत रितीन मांडून हाडल्यांत. आता उरल्या काळार वेवस्थीत रितीन मांडून हाडूंक नात म्हूण अर्थ न्ही. पूण हांगा पळया आमी ह्या हप्त्यांत सिराकाच्या ग्रंथाची वाचपां वाचता. आनी ह्या सगळ्या दिसांनी आमकां सिराकाच्या पुस्तकांतलींच वाचपां वाचूंक मेळटात. आनी वांजेलांत मार्काचो वांजेल वाचूंक मेळटा. तेंच तुमी करिस्माचो काळ वा पास्कांचो काळ घेतलो जाल्यार प्रत्येक जावन करिस्माचो काळ तुमी घेतलो जाल्यार थंयसर एक एका दिसा एक एका पुस्तकांतलें वाचप आसा. ते कंटिन्युअस जावन आमकां तें वाचपा नात. तेंतू तुमी करिस्माचो काळ घेया, आद्वेंताचो काळ घेया, थंय वाचपा एका फाटल्यान एक एकाच बुकांतली नात. पूण हांगासर ह्या ऑर्डिनरी टायम वा ह्या साद्या काळांत आमी पळयलें जाल्यार वाचपां अशें एका फाटल्यान एक मांडून हाडल्यांत. ह्या देखून हो सादो काळ. सादो काळ म्हळ्यार छाप्पे काळ म्हूण अर्थ न्ही. बगाळ वाचपां ऑर्डरार मांडून दिल्यान देखून हो सादो काळ तसो जाता. त्या अर्थान उरल्या काळाक जावं पुरो पास्काचो काळ, जावं पुरो करिस्माचो काळ, जावं पुरो आद्वेंताचो काळ, जावं पुरो क्रिस्मसाचो काळ आमी पळयलें जाल्यार हांगासर वाचपां एका फाटल्यान एक एका पुस्तकांतूनच आमकां मेळटा. तशें म्हणटच आतां आमी सिराकाचो ग्रंथ नियाळते आसा आनी सिराकाच्या पुस्तकांतली हर एक वाचपां हांगासर नात. बायबलांत आसले प्रमाणेच वाचपां हांगासर मांडून दिवना. पूण सिराकाच्या पुस्तकांतून आमी कितें गरजेचें शिकूंक आसा तें आमकां हांगासर मांडून दिल्यां. तें तुमी मोतीन दवरचें. त्या देखून तुमकां एक जेराल रितीन आमी खंयच्या काळार आसा आनी ह्या दिसांनी आमकां वाचपां कशीं मांडून दवरल्यांत ही जाणवाय हांवें तुमकां दिली. ही तुमी मोतीन दवरलें जाल्यार मुखल्या दिसांनी आमकां वाचपां वाचूंक ताचे वयर नियाळ करूंक सुलाभ जाता. तर आज 8व्या हप्त्याचो मंगळार आनी आयचें वाचप विंचलां सिराकाच्या पुस्तकांतून अध्याय 30 आनी 5 वळी 1 तावन 12 पर्यंत. तें वाचप आमी चित दिवन आयकुया. जो धर्मशास्त्र पाळटा तो जायतीं बलिदानां भेटयता. जो आज्ञांक पाळो दिता तो शांती बलियो भेटयता. जो उपकार आटयता तो अन्न बली भेटयता. जो दान धर्म करता तो अर्गां बली भेटयता. वायटाक पाट करता तो सर्वेस्पराक मानवता. अन्यायाक पाट करता तो प्राचित बली भेटयता. सर्वेस्परा मुखार रित्या हातांनी येनाका, कित्याक आदेशकाल भेटोवंक जायत्यो वस्तू ह्यो. प्रामाणीक मनशाचें बलिदान वेदीक सोबाय दिता आनी ताचो स्वादीक परमळ महोन्नतशी वयर सरता. प्रामाणीक मनशाचें बलिदान सर्वेस्पराक मानवता. असल्या बलिदानाचो उगडास सदांच उरतलो. उदारपणान सर्वेस्पराक मान कर. तुज्या वावुराची प्रथम फळां भेटोवंक हिमटेपण दाखयनाका.
हस्त्या तोंडान सगळ्यो तुज्यो भेटोवन कर आनी संतोषान तुझे दशमांश फारीक कर. जशें महोन्नतन तुका दिलां तशें तुंय ताका दी. तुजे तांकी प्रमाणे उदार जा, कित्याक सर्वेस्पोर बऱ्या मापान प्रतिफळ दितलो. 7 वांट्यांनी चड तो तुका फाटीं दितलो. ताका लॉन्स दिनाका, कित्याक तो लॉन्स घेना. अप्रामाणीक बलिदानाचेर तुजो बोवार्थ दवरिनाका, कित्याक सर्वेस्पोर नितीदार आनी तो पक्षपात करिना. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भोवन आनी भयणीनो, हांगसर सिराक म्हणटा की आमच्या आत्मिक जिवितामध्ये आणि सामाजिक जिवितामध्ये व्हड फरक ना. आमचें धार्मीक जिवीत आनी आमचें सामाजीक जिवीत सांगाता वचूंक जाय. आनी धार्मीक जिवीत आमच्या सामाजीक जिविताचेर प्रभाव घालूंक जाय आनी आमच्या धार्मीक जिविताचो प्रभाव सामाजीक जिविताचेर आसूंक जाय. एकाच नाण्याची 2 कुसां आसलेले बरी. 2 sides of the same coin. बेन सिरा ह्या बुकाचो बरयणार देवळांत चलच्या सर्व धार्मीक कार्यांक प्रामुख्यता दिता आनी सांगताच न्यायनितीचें जिवीत सारच्याक तो आमकां उलोवने दिता, आपोवणे दिता. तो एकाक चड महत्व दिवन आनी एकाचो नेगार करिना. बगार सांगाता दोनी संगती आमी जिवंक जाय, पाळूंक जाय म्हणचें आपोवणे तो दिता. आनी अशें सांगता की जो कोण न्याय नितीन जियेता ताचें जिवीतच देवाक मानता तसलें एक बलिदान जाता. तशें म्हणटच हांव केवल न्याय नितीचें जिवीत जियेता, धार्मीक रुली रेगरो पाळिना, धार्मीक आचरण म्हाका गरज ना म्हूण सांगल्यार सूख जाता म्हणटा सिराक. ते देखून आयचें वाचप पळया कितल्या अपुरबायेचें. आनी एक फावटी आमच्या चलत्या जिविताक जाय आसचीं सुत्रां एका फाटल्यान एक तो दिता. जो धर्मशास्त्र पाळटा तो जायतीं बलिदानां करता. देवळांत त्या काळार आसल्या विविध नमुन्यांचे बलिदानां तो उल्लेख करता. पळया, शांती बली, अन्न बली, अर्गां बली आनी प्राचित पाळी. जो धर्मशास्त्र पाळटा तो जायतीं बलिदानां भेटयता. धर्मशास्त्र पाळचें, देवाच्या उतरा प्रमाणे जियोवचें, प्रामाणीक जिणी जियोवची, निती प्रमाणे जिवीत सारचें, उपादेश पाळचे, असलें जिवीत एका रितीचें बलिदानाचें जिवीत. वगिनी देवाच्या उतरा प्रमाणे जी जाल्यार आमी जायतो त्याग करचे पडटा, जायतो सॅक्रिफायस करचे पडटा आनी अशें आमचें जिवीतच एक बलिदान जाता. तेंच सिराक हांगासर म्हणटा पळया. जो धर्मशास्त्र पाळटा तो जायतीं बलिदानां भेटयता. जो आज्ञांक पाळो दिता तो शांती बली भेटयता. जो उपकार आटयता तो अन्न बली भेटयता. जो दान धर्म करता तो अर्गां बली भेटयता. वायटाक पाठ करता तो सर्वेस्पराक मानवता आनी अन्यायाक पाठ करता तो प्राचित बली भेटयता. त्या देखून मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, प्राचित करचें म्हळ्यार केवल उपास करचो वा क्रुसावाड करची ही मात्र न्ही. सिराक हांगासर म्हणटा अन्यायाक पाठ करता तो प्राचित करता. वायटाक कोण पाठ करता तो प्राचित करता. हांगासर आनी एक अपुरबायेचें उतर तो म्हणटा पळया.
सर्वेस्परा मुखार रित्या हातांनी येनाका, कित्याक आदेशाकाल भेटोवंक जाय त्यो वस्तू ह्यो: प्रामाणीक मनशेचें बलिदान वेदीक सोबाय दिता आनी ताचो स्वादीक परमळो महोन्नत अशी वयर सरता. पण सिराक म्हणटा सर्वेस्परा मुखार रित्या हातांनी येनाका, वा एका उतरान सांगचे जाल्यार इगर्जेक येताना रित्या हातांनी येनाका म्हणटाना आमी कालें काणे काडचे की, फ्रुट्स हाडिचे की, तरकारी हाडिचे की. सिराक ह्या संगती विशयी उलयना. तो म्हणटा पळया, सर्वेस्परा मुखार रित्या हातांनी येनाका कित्याक प्रामाणीक मनशाचें बलिदान वेदीक सोबाय दिता. म्हणजे बऱ्यो कोरण्यो आदारन त्यो सोम्या लागीं हाडनये. कांयच बरें करिनासतना, कांयच शेगूण जियेनासतना केवल रित्या हातांनी तूं आल्तारी मुखार येनाका, जेजूक भेटोवंक येनाका, मिसाचें बलिदान अर्पोवंक येनाका. बगार प्रामाणीक जिविताचे गूण, प्रामाणीक जिविताची फळां घेवन ये. पळय, जेजून चैती वांजेलांत एक सांगलेलें उतर आसा: तूं तुजी काणीक भेटोवंक वेदी मुखार येता आसतना तुवें तुज्या बाबा विरोध कांय तरी राग दवरलाय, वा कांय तरी भोगसूंक नाय, तर ती काणीक थंयच भेटय, वच राजी जा आनी उपरांत काणीक भेटय. त्या देखून हांगासर सिराकी तेंच म्हणटा की तुज्यो काणीको, तुजी फळां, तुजे पयशे गरजेचे न्हय. बगार तुजीं बरीं कामां, तुजो त्याग, तुजो मोग, तुजें बोगसाणें, तुजें राजी संधान गरजेचें. त्या देखून हांगासर सिराक म्हणटा रित्या हातांनी तूं येनाका, बगार प्रामाणीक मनशाचें बलिदान, प्रामाणीक जिविताचें बलिदान भेटोवंक तूं मुखार सर. उपरांत तो म्हणटा पळया, हास्त्या तोंडान सगळ्यो तुज्यो भेटोवण्यो कर. हास्त्या तोंडान भेटोवण्यो जे कितें देवाक तूं दिताय, सांगतच तुजो त्याग आनी सॅक्रिफीस, तुजें प्रामाणीक जिवीत, आनी हें सकड न्हय भियान, न्हय करिजे म्हणल्या मनोभावान, न्हय कायद्याक लागून, बगार हास्त्या तोंडान, हास्त्या तोंडान. मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, आमी प्राचीत करता, दंडवणी करता, कुर्सावाट करता, कुमसाराक वयता, रेतीरेक वयता. ह्यो सकड करण्यो बऱ्यो, त्यो बऱ्यो न्हय म्हणून सिराकी सांगना, पूण त्यो करतना करिचे न्हय, कायदो आसा न्हय, असल्या चिंतपान न्हय, बगार हास्त्या तोंडान कर. आनी हास्त्या तोंडान केल्लें, बऱ्या मनान केल्लें देवाक सदांच मानवता. उपरांत तो म्हणटा पळया, संतोषान तुजें दशमांश फारीक कर. दशमांश म्हळ्यार दांत एक वांटो. कितें तूं जोडताय, कितें तूं आपणायताय, तातूं दशमांश दिवंक तूं फाटीं सरिनाका. म्हणजे तुजें थंय आसल्लें हेरां थंय वांटून घे, गरजेवंतांक दी. कितें म्हळ्यार तो म्हणटा पळया, जशें महोन्नतन तुका दिलां तशें तुंय ताका दी, आनी तुजे तांकी प्रमाणे उदार जा. भोवन आनी भयणीनो, आमी उदारपणाचो शेगूण शिकोवंक आसा. हेरांक कुमूक करचो शेगूण आमी शिकोवंक आसा. कित्याक म्हळ्यार देवान आमकां दिलां, त्या देखून आमी ताचे थंय उदार जायचे. देवान आमकां दिनातलें जाल्यार आज आमकां कांयच जोडूंक जाते नासलें. त्या देखून देवान म्हाका सांबाळ्ळां, देवान म्हाका राखलां, देवान म्हाका बऱ्या भलायकेन, बऱ्या कुडीन म्हाका सांबाळ्ळां, तर हांवें देवाक अर्गां दिवंक जाय. त्या देखून मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, आमी हास्त्या तोंडान जें कितें आमी दिवंक आसा तें जावं पुरो देवाच्या सेवेक, जावं पुरो बऱ्या कामाक आमी तें दिवंकूच जाय. आनी खंडीत जावन तुमी जायते जाणां आयकुपेनी असलें बरें म्हूण दाखयलेलें आसा. बायबल डायरी मुखांत्र दोळे दिसनातल्या भुरग्यांच्या शिकपाक आमी आदार मागलेल्या वेळार
तशेंच आमच्या सेमिनरिस्तांच्या तरबेती पासून तुमचे लागीं विनंती केल्ल्या वेळार तुम्ही जायत्यांनी बरें म्हणून दाखयलां. ह्या वेळार तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. देवान तुमकां दिल्लें आनी तुमी गरजेवंत सांगाता वांटून घेतला. हो एक बारीकसो बरो गूण मुगाळ भोवन आनी भयणीनो. पळया आनी एक गजाल कितें म्हळ्यार जेन्ना आमी उदार जाता, जेन्ना आमचें दशमांश दिता, वा जेन्ना आमी कुमक करूंक मुखार सरता, तेन्ना देवाचो मोग आनी एका व्यक्ती लागीं आमी वांटून घेता. तुमकां एक उदाहरण दिता पळया. चिंत्या एकलो कश्टांत आसा, वा एकल्याक पयशांची गरज आसा म्हूण चिंत्या. आतां तसल्या मनशाक हांवें कुमक करचे मुखांतर कितें जाता, देवाचो मोग तो म्हजे मुखार अनुभव करता. देव आमचो मोग करता, देव आमच्या गरजांक पावता, तो बरो, तो दयाळ, तो तसो तो असो म्हूण सांगल्यार त्या मनशाक तें समजना. कित्याक ताका त्या वेळार कितें जाय, गरज जाय पयशांची, वा गरज जाय वस्तूंची, जावं ताका गरज आसा बऱ्या उलोवण्याची, वा ताका गरज आसा बुजवणेच्या उतरांची. त्या वेळार हांवें तें दिलें जाल्यार तो म्हणूंक शकता की देव पावलो. तुका देवानंद सांगा हाडयलें. मस्तपोटी आमी अशें म्हणा न्ही, कोण गरजे वेळार आमकां पावल्ल्या वेळार तुका देवानंदच हाडयलें, देवूच पावलो, तूं एका बोडव्या बरी आयलोय. पुणे म्हाका पळोवन न्ही भयणीनो, अशें आमी हेरांतय आमचें उदारपण आमचें तें आसचें वांटून घेवंक प्रयत्न करया. कित्याक सिराक म्हणटा, जशें देवान तुका दिलां तशें तूं हेरांक दी आनी तुजे तांकी प्रमाणे उदार जा. तुका जेवंक खावंक नासतना तूं हेरांक दी म्हूण तो सांगना, तुज्या तांकी प्रमाणे तूं उदार जा. अप्रामाणीक बलिदानाचेर तुजो भावार्थ दवरिनाका. कोणाचोय मांडो मारन, कोणाकी अन्याय करन, अनितीचें जिवीत जिवन तूं देवा थंय उदार जायनाका. थोडे पटी अशें आसा, वायट वांटो विंचून आमी हेरांक बरें करचें आसा. कोणाचे की पयशे चोरन आनी एकल्याक तुवें कुमक करचें म्हणना. कोणाचो की मांडो मारन, कामागारांक बरो सांबाळ दिनासतना तुवें इगर्जेक दान दिवचें म्हणना. तेंच हांगासर सिराक म्हणटा पळया, अप्रामाणीक बलिदानाचेर तुजो भावार्थ दवरिनाका. कित्याक सर्वेस्पर नितीदार, तो एक जड्ज, कितें बरें कितें वायट म्हूण तो पळयता आनी त्या प्रमाणे तो इनाम दिता. आनी तो पक्षपात करिना, तो पार्शालिटी करिना. तुवें म्हाका चड दिलाय, त्या देखून तूं म्हाका चड बरो, ताणें म्हाका कांय दिवना त्या देखून तो पाड म्हूण तो सांगना. तो नितीवंत आनी आमच्या नितीवंतपणाच्या जिविता सारकें इनाम तो आमकां दिता. बरीच अपुरबायेचें लिसांव मुखार भोवन आनी भयणीनो, देवाक आमी अर्गां दिवया. असलें एक वाचप आयच्या दिसा आमकां फोव केल्ल्याक, आनी मात्र न्ही, हो संदेश आमच्या जिवितांत पाळूंक आमी मुखार सरया. भोवन आनी भयणीनो, तुमकां हो विशय हांवें येदोळूच सांगला. कितें म्हळ्यार कीर्तन केदाळाय पयल्या वाचपाचो मुखलो वांटो. म्हळ्यार जे कितें पयल्या वाचपांत सांगलां तोच विशय कीर्तनांत मुखारून वेता. पळया, आयच्या पयल्या वाचपांत सिराक एका बापायन भुरग्याक बुधबाळ सांगचे परी आमकां ताणें बरीं उतरां, मार्गदर्शनाचीं उतरां सांगचें आमी नियाळ केलो. आतां प्रत्येक जावन थंयसर कसलें बलिदान, कसलें यज्ञ देवाक मानता त्या विशयेन तो उलय लागलो. न्हय मोनजातीची बली, बगाड आमचें जिवीत, न्याय नितीचें प्रामाणीक जिवीत देवाक मानता म्हूण तो म्हणालो. तोच विशय आयच्या कीर्तनांतय मुखारून गेला. कीर्तनकार म्हणटा, तुज्या यज्ञा विशयेंत कसलीच सूख म्हाका मेळना. तुज्यो होम बलियो सदांच म्हज्या हुजीर सडत आसात. म्हळ्यार
इस्रायल परजा बली भेटोवच्यांत कसलेंच सूख आदारिनातली. परफेक्ट रितीन बलिदानां भेटयताली. म्हळ्यार तांचें चिंतप आसलें बलिदान भेटयलेंच जालें. वाती पेटयलेंच म्हज्या पातकांचें बॉक्सांनी मेळ्ळें. एकण तेर्स भेटयलेंच सकट जालें म्हूण चिंतिल्ले बरें. त्या देखून देव म्हणटा तूं यज्ञ बलिदाना पुरा भेटयताय करेक्ट, तातूंत कांय सूख ना. पूण म्हाका कसलें बलिदान जायजे, म्हाका कसलें यज्ञ जायजे. आयच्या किर्तनाचो 11 वांटो म्हणटा की दिनवासनेचो यज्ञ म्हाका भेटय. महोन्नत देवाक केल्ल्यो आंगवण्यो पाळ. उपकारी मनाचें बलिदान म्हाका मानवता. नितीवंतपणाचें जिवीत जिये त्या दाळा देवाची सोडवण तुका मेळटा. पळया कसल्या रितीचें बलिदान देवाक मानवता म्हणून किर्तनकार म्हणटा. होच विशय न्ही आमी आमच्या नियाळांत आयकल्लो वा आयच्या पयल्या वाचपांत आमी नियाळ केल्लो. तर आतां आमचें जिवीतच न्यायनितीचें, देवबिरांतीचें, देवाक मानता तसलें जिवोवच्याक देवाचो आदार मागून आनी अशें आमचें जिवीतच देवाक मानता तसलें एक बलिदान करून जिवोवंक जायची कृपा ह्या किर्तना मुखांतर आमी मागून घेवया. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. नितीवंताक देवाची सडवण हांव दाखयतलो. नितीवंतांक देवाची सडवण हांव दाखयतलो. यज्ञ कर्ण मुजे लागीं करार केल्ले मुजे परजेक मुजे मुखार जमो करा. देव आपुणूच म्हूण सुबिदार म्हणटा, देखून मळब तो नितीवंत म्हणून परगडता. नितीवंतांक देवाची सडवण हांव दाखयतलो. आयक मुजे परचे, हांव सांगतां तें आयक. हांव देव, वय तुजो देव. इस्रायेला, तुजे विरोध हांव साक्ष दितां ती आयक. तुज्या यज्ञा विशान कसलीच सूख म्हाका मेळना. तुज्यो होम बलयो सदांच म्हज्या हुजीर सडत आसात. नितीवंतांक देवाची सडवण हांव दाखयतलो. दिनवासनेचो यज्ञ देवाक भेटय. महोन्नत देवाक केल्ल्यो आंगवण्यो पाळ. उपकारी मनाचें बलिदान म्हाका मानवता. नितीवंतांक देवाची सडवण हांव दाखयतलो. नितीवंतांक देवाची सडवण हांव दाखयतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कोविड पिडेतावन कश्ट जातल्यां पासत मागणें. मोगाळा बापा, तूं सासणातावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळताय आनी सोलोवन व्हरताय. ह्या वर्त्या देण्या पासत आमी तुका अर्कां दितांव. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टाताना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशीं येतांव. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडाशिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या गाया वरवीं आमकां बरीं केलीं. आज संवसाराच्या चाराय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीनच गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर. कोवीड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सकटांक सासणीक जिवीत लापय. कोवीड पिडेक वखद कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानांनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ले खातीर तुका आमी अर्कां दितांव. हें वॅक्सीन पिडे विरोध झुजच्यांत यशस्वी जावं. दुबळो आनी ग्रेस म्हणलो ताफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागतांव. कोवीड पिडेस्तांची जतन घेतल्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोंसणिकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ.
तांणी पिडेस्ताची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनाची कर. ह्या कश्टाच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाडती. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांतावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शाबीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टूंच्या आनी भुके नासच्या बावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबून दी. हें आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टांतल्यांच्या बुसावणे पिडेन कश्टांतल्यांक तुजी बुसावण लापय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांचे भलायके पिडेन कश्टांतल्यांक सवकासाय दी. सांजुजे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टांतल्यां बसोत विनाती कर. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पुदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर आयवन पिंटो कर्मेलीत, क्लॅन्सी कार्डिन कंडिविली मुंबय टाउन, रेया मस्कुरिनस बेंगळूर टाउन, फ्लॉरेन्स पाचेको गोंया आतां दुबय टाउन, एलियस सिक्वेरा किन्निगोळी मंगळूर टाउन, जेडन फ्रांसिस लोबो अबुधाबी टाउन, झियोन फर्नांडीस किरें आतां कुवेट टाउन, रुडॉल्फ स्टॅनी पिंटो मुलुंड मुंबय टाउन आनी सुनीता पिंटो कार्मबार बचपे मंगळूर टाउन. तुमकां जल्मदिसाची सुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. तुमचेर तुमच्या तेसांवाचेर देव भरपूर आशिर्वादां घालूं म्हणून म्हजें मागणें जावन आसा. तशेंच सेबॅस्टियन पिंटो आनी सेलीन पिंटो आंबेडकर नगर कार्मबार बचपे टाउन, फेलिक्स आनी वेरोनिका रेबेल्लो दादर मुंबय टाउन, जोसेफ आनी क्लॅरा हेलेन रोड्रिगस बेळवाय टाउन काजराचो दीस संभ्रमतात. तुमकां ह्या दिसाची सुभाशय, हॅपी वेडिंग एनिवर्सरी म्हणटा आनी देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर हांव मागतां. त्या सांगता लॉरेन्स रुजार रोड्रिगस कोडनी होन्नावर टाउन, मेरियन सिल्वेस्टर डेसा पानियूर टाउन आनी मॅथ्यू गोम्स गणेशपूर बेळगाम टाउन. देवालीन जाल्ल्या हांकां सर्वेस्पोर देव सस्नीक विशय फोव करनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.